Corona has permeated to large parts of the state, even the remotest areas. People are scared, but there is also some good news. Some relief in symptomatic cures and vaccines in the pipeline. But ultimately, it is social distancing and sanitization that is need of the hour. Chief Minister Pramod Sawant visited ESI COVID hospital on Tuesday to take stock of situation. After visiting ESI, the Chief Minister then visited the South Goa District Hospital in Margao. He also spoke on the need for a COVID hospital in North Goa and also the delay taking place in COVID-19 test reports. कोविड हॉस्पिटल जे आहा पळय रे तेन्ना आमी सुरू करतले तेन्ना सगळ्यो फॅसिलिटीज ते अवेलेबल स्पेशली ऑल द मेडिकल गॅसीस विथ द इक्विपमेंट आमी तेच विचार करतलो आतां ते खंय खंय अवेलेबल आसा आमकां जर ते करचे आसत जाल्यार त्या पद्दतीची फॅसिलिटीज सगळ्या त्या हॉस्पिटलांत प्रोवायड करची पडटा नो डावट तूं म्हणटा आदिलो हॉस्पिटल बट आदिलो हॉस्पिटलाचो लोड जो सद्याचो आसा होय खूब मोठो आसा दिसाक थंयसरूय बी 800 ते 1000 पेशंट वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचे तपासपा येता जाल्यार त्याय लोकांचे म्हणजे आमकां जेन्ना कोवीड ट्रीट करता तेन्ना जनरल पेशंटूय आमी ट्रीट करता हाजी काळजी तुमकां आसपाक जाय कारण आतां सद्या फ्लू आहा डेंग्यू केसीस आहा मलेरिया केसीस आसा कोविडानूच पेशंट मरता अशें न्ही बाकीच्या कारणां खातीर सुद्दां पेशंट जगोंक शकता ताजी काळजी घेवप तितकें म्हत्वाचें आसता म्हणजे कोविडाक प्रायोरिटी दिली बाकीच्यांक सेकंडरी पयलें जाल्यार बाकीच्या कडेन टेस्ट जावंक शकतल्यो त्यो जावच्यो न्हू म्हणून आमकां सगळो समतोल सांबाळून आमकां तेजी काळजी घेवची पडटा आमचे कडेन जवळपास आतां काल 6000 आशिल्ले आज तेजी पेंडन्सी 5000चेर येतली एकी कडेन पॉझिटिव्ह येयलो काय ना वांगडा थंयसरले 300-400 लोक येता म्हाजी टेस्ट कर आमी बी पंच सरपंच आमदार सांगता टेस्ट कर म्हणून पयर एकी कडेन 300 टेस्ट करून घेतल्यो भितरल्या फक्त एक बेकरीवालो पॉझिटिव्ह म्हणून 300 जाणांच्यो टेस्ट केल्यो कितें फायदो फक्त कोणूच पॉझिटिव्ह येवंक ना म्हणून ते खंय तरी क्रायटेरिया जो आसा हो आमचो DHS टीम जी आसा आनी कन्सर्न हेल्थ ऑफिसर हाजेर थोडेशें सरूंक जाय तेच्या कॉन्टॅक्टान खरोच कोण येयला भियोन वचोन सगळ्यांनी परत टेस्ट करचे अशेंय न्ही म्हणून ती टेंडन्सी हे जी आसा पळय न्हू ही तशी चड जी आसा ही पेंडींग वाडल्या त्या खातीर प्रायोरिटी आमचो डॉक्टर आमचो त्या प्रायमरी हेल्थ सेंटरचो मेडिकल ऑफिसर हेल्थ ऑफिसर दे वील डिसायड खरोच बाबा तेच्या संपर्कान कोण आयिल्ले आनी तेंच्यांनी जर करीत जाल्यार आमकां फोकस जो करपाक जाय एक्चुअल पॉझिटिव्ह पेशंटाचेर कोमॉर्बिड कंडिशनाचेर तो फोकस आमी करपाक शकतले ते जाल्यार म्हाका दिसता फुडल्या 4 दिसां भितर जी पेंडींग आसा ते टेस्ट रिपोर्ट ते क्लियर जातले. Kunkolim villagers want Kunkolim IDC to be sealed. They say that a total of 72 cases were found in Kunkolim IDC and out of 35 cases were found in Shraddha Ispat Factory. Villagers have demanded that Kunkolim IDC be declared as containment zone. आणि आयज आमी ह्या सरकाराक सांगूंक सोदतात गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक सांगूंक सोदतात हेल्थ मिनिस्टराक सांगूंक सोदतात की आमकां आज भिवपाची गरज आसा आज कुंकळी इंडस्ट्रियल स्टेटी भितर व्हायरसाचो सामको धुमाकूळ जाल्लो आसा आणि हे सगळे जे मायग्रंट लेबर आसात ते सगळे गांवांनी रावतात तुम्ही ऑफिसांनी बसून सांगनाकात त्या गांवांनी रावनात म्हणून त्या गांवांनी रावतात तुम्ही येवन पळयात डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार तलाटी तुम्ही येवन पळयात आणि हे प्रेझेंट सिच्युएशन जे आता पॅनिकेबल जाल्ले आसा हे पॅनिकेबल सिच्युएशनांतल्यान आमकां भायर काडात आमी वेळ येयल्यार आता इंडस्ट्री बंद करतले सगळे कुंकळकार आता मुखार सरलेले आसात ही तुमकां स्ट्रॉंग मेसेज आमी दितात जाता तितल्या बेगीन ही इंडस्ट्रियल स्टेट पळय आसा ही सील करात आणि हो कंटेनमेंट झोन डिक्लेअर करात. Kunkolim chairperson, also ward councillor of industrial estate area Sukrin Coutinho, along with ward councillors, also gave a memorandum to Chief Minister Pramod Sawant demanding that Kunkolim IDC be declared a containment zone. Chief Minister spoke on the issue. लेटरान आम बरयल्लें म्हणजे तुमी तेंचे एक्शन घेवचें ज्यो फॅक्टरीन हे पॉझिटिव्ह मेळ्ळे केसीस जाय त्यो मायग्रंट्सां हाडाय तुमी चॅक करचें आनी जात ते भाशेन तुमी जाल्यार तेंचे एक्शन घेवचें म्हण सेम आनी कंटेनमेंट झोन करपाक लागून आमी तेंकां सांगिल्लें मग आतां त्यो केसीस तेन्ना थोड्यो आहल्यो आतां चड केसीस जाले आनी चडान चड वाडटाय म्हाका दिसता म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळटे प्रमाणे सगल्यो हे केसीस ते डिक्लेअर कोनाय आतां सिटीच्यो म्हणटाय ते 25-26 कितें जाले प्रत्येक इंडस्ट्रियल स्टेटीन आमी आमचो लेबर कमिशनर आनी आमची FDA डायरेक्टर ही ताच्या बरोबर फार्मा इंडस्ट्री हांच्या बरोबर सगळ्यां कडेन उलयता तांकां SOP प्रोटोकॉल फॉलो कर म्हणटा आनी त्या अनुसार आमी इन्स्ट्रक्शन. Authorities have still not woken up after a beggar succumbing to coronavirus at Margao. Local allege. Beggars and homeless are seen taking shelter in a veranda of closed heritage house during night near Holy Spirit Church at Margao.
They were apparently creating nuisance after drinking alcohol. A local gathered at the house and had altercation with the homeless persons. Later, cops were called in and homeless were driven out using force. तुम्ही आधी किती जाण राहताय सगळे किती जाण निघताय ही किती जाण निघताय तुम्ही टोटल सारखी सांग किती जाण ते 4 जण कोण ते खंयचे आणि जाते बाय कोण ती तू त्यांक ओळखता हे नाका तो नाका तू त्यांक ओळखता ओल्ड घरान आमगेल्या हे आमगेले एंटीक हाऊस हे हो झोन आमगेलो सगळे ओल्ड हाऊजीस हिंगा आनी हितून हे पळय कोण तरी मायग्रेंट्स येवन हिंगा पळय रावपा लागल्या एक बायल आनी एक कोण तरी तेंगेलो घोव आनी कितें म्हणून एक भुरगा ते असली झगडटाली म्हणून पुलिसें इन्फॉर्म केले पुलिसांनी इन्फॉर्म करून पुलीस येयले पुलीस आपयले आमी रोखडे आमी फोन मारून आमगेले गोवा 365 हेंका पयले ते सदां आमकां रोखडे येता हिंगा कित्याक फाटीं पयर तशी एक चोरी जाल्ली पळय तिका ते ऑपोजीट घरान तेन्नाय तेच्या पुलिसां आपयले आमी त्या चोराक धरलो चोरान तेका वयलो आनी तेन्ना झुप करून आमगेले गोवा 365 येवन आमी तेंका सांगलें हेंचें मातशें हें काड कित्याक आमकां हेंचें तोंडां लोकांक दाखोवपा जाय म्हण फाल्यां हे फाल्यां चोरून कोण तेंकाय चोरून हें करतले म्हण देखून हेंकां नोट करपा लागून आज सुद्दां आमी सांगलां हेंचें तोंड पळय आनी हे मनशां मातशें तुमी हें करून पयस दवराय म्हण कित्याक आमकां खबर ना आतां हे कितें दुयेंस घेवन आतां व्हायरस हेंकां कोण टेस्ट केलें काय ना तें ती सारकी बुरशीं पयल्या तेंकां आनी हांगा हे जर वाड्या कोणाकय जालें जायत जाल्यार सारके त्रास जातले कित्याक पळय 2 क्लिनीक आहाय आमगेली एक 2 डॉक्टर आहा डॉक्टर गुदिनो आनी डॉक्टर कुलासो 2 क्लिनीक आहाय आमगे हिंगाची आनी लोक येता वयता दुसरे आमगेले हिंगा शॉपां आहाय पळय हे त्या शॉपाचेर वयताय आनी कितें घेताय कोणा हितून जर तर ते शॉपकारां कोणाक जालें जाल्यार तेंच्या ते शॉपार लोक सामान घेवन वयता तेंकाय हें जातलें व्हायरस हो तेका लागून आमकां हें जाय आसलें की हिंगाचो हेंकां झाडून घालपाक सगल्यांक. One vegetable shop owner along with his 2 staff were tested positive for COVID-19 at Shishini. हे आमचे वेजिटेबल शॉप तेका तो डिटेक्ट जाल्लो 2 दीस पयलो सो तो केसो आनी केसो काय हेका बरो ना म्हण जो GMC गेल्लो तेन्ना तेमी तेगे टेस्ट केलो तो पॉझिटीव जालो तो पॉझिटीव जालो म्हणटकीर तेमी तेका ESI एडमीट केलो म्हणटकीर आमकां इन्फॉर्मेशन येयलें कोण शिनशिनी डिटेक्ट जाले केस आनी तो कोण काय म्हण सो तेगे वेर अबाउट्स आमकां कांय आसना सो जायते त्रास घेवन आमकां फायनली आमी कळ्ळें तो वेजिटेबल वेंडराचेर शॉपाचेर काम करतालो सो इमिजिएटली आमी सॅटर्डे ते बंद करपा लायले शॉप आमकां खबर मेळ्ळी म्हणटरीच आनी आयज हो 3रो दीस तें बंद आहा. Fire department conducted a sanitization drive in Shishini market. Ramesh Naik Raut and Sandeep Toyekar for Goa 365 from Margao.